आमी यूपी, बिहार आणि मुझफ्फरनगर, दिल्ली हांगासर असली घटना आमकां आयकूं येताली जेन्ना गन शूट जाताले, गँग वॉर जाताले, हे आमकां आयकूं येताले. बट आतां पळयत जाल्यार आमी गोंयानूय आमकां हे पॅटर्न दिश्टी पडटा. आज सकाळी फातोडेचेर मडगांव मुंगेल हांगासर 2 ग्रुपां मदीं झगडी जाली. ह्या झगडेन 2 युवक गंभीरपणान जखमी जाले. तितूंतले रफीक तशान आनी दुसरो युकेश सिंग हांकां दोगांयकूय GMCन शिफ्ट केलेले आसा. ह्या झगडेन गन शूट जालेले आसा, तलवारी यूज जालेले आसा, तशेंच दाणे यूज जालेले आसा आणि तशी एक गाडी खूप डॅमेज जालेली आसा आणि तेजेर कळोन येता जे गाडयेचो आरसो फुटला आणि गन शूट जालेले आसा हे हेचेर आमकां दिश्टी पडोन येता. तशेंच जेन्ना आमी पुलिसाक कॉन्टॅक्ट केलो, जेन्ना सावथ गोवाचे SP कॉन्टॅक्ट केलो, ते म्हणटा चवकशी अजून चालू आसा हे हेचेर. आणि जशें आमी पळयत जाल्यार हे फातोर्डा पुलिसूय थिंगा घटनास्थळाचेर पावल्ली आणि तेजे चवकशी चालू आसा आतां सद्या. सो हे गन खंयच्यान आयले, कित्याक लागून झगडी जाले, हे मोटीव अजुनूय सोदून काडटा. सद्या GMCन तेंचो जे जखमी जाला तेंचे ट्रिटमेंट चालू आसा. सद्या हे विशयाचेर आमी पळयत जाल्यार गोंयानूय आमचे जशें आमी यूपी, बिहार आणि मुझफ्फरनगर, दिल्ली हांगासर असली घटना आमकां आयकूं येताली जेन्ना गन शूट जाताले, गँग वॉर जाताले, हे आमकां आयकूं येताले. बट आतां पळयत जाल्यार आमी गोंयानूय आमकां हे पॅटर्न दिश्टी पडटा. सो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन हे गोंयान खंय ना खंय सांबाळूंक जाय सरकारान आनी खंय खंय एक्शन घेवंक जाय. तशेंच आमी पळयत जाल्यार CM आमचो जो गोंयचो CM आहा तो म्हणटा की डिटेक्शन रेट भरपूर आमचे चालू आसा, जशें आमकां कळटा आमचे फास्ट सगळें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, आमी सॉल्व करता सगळे केसीस, अशें तेंचें म्हणणें आसा. जर आमी पळयत जाल्यार हे गोंयान हळू हळू जे आमचे नॉर्थांतले जे पॅटर्न आसा जे गँग वॉर आनी हे आमच्या गोंयानूय येवपाक लागलेले आसा हळू हळू. सो हेचेर गंभीर लक्ष दिवंक जाय सरकारान अशें लोकांची मागणी आसा. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24 बाय 7.